तर तांचो मुद्दो बिट्रेयलाचा की तुम्ही इलेक्शना पयलीं सांगले आमी ह्या पॉलिसीच्या विरुद्ध आसा, आमी ही पॉलिसी फिरयतले. आज तुम्ही सरकारान येतकीर सांगता तुम्ही उलयतात तरी मातृभाषेचे वटेन म्हणून पॉलिसी घातलाय ना म्हणटा. आमी कोणाकूच बिट्रे केल्ले ना आणि पॉलिसी बदलली ना. ह्या सरकारची पॉलिसी ही मातृभाषेतसून प्राथमिक शिक्षण दिवप हीच आसा आणि गेल्या 4 वर्सांत आमी एक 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 करून 95 प्राथमिक शाळांक मराठी आणि कोंकणीतसून मान्यताय दिल्या. त्यो अमक्यो 134 बंदूच जावंक जाय, ह्याच वर्सां जावंक जाय, नाजाल्यार तुमकां शिकयता. ही जी वृत्ती आसा ही सरकार चलयणाऱ्याक उपयुक्त ठरना. पण अशें हट्टाक पेटून टोकाक वचचें न्हय. भरपूर चर्निंग जावन मातृभाषेतसून प्राथमिक शिक्षण कशें आवश्यक आसा हें जनमानसांत सगळ्यांक कळ्ळां. चर्निंग करून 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 मागीर अमृत जशें येता तशें हें जाल्लें आसा आणि जनतेच्या लक्षांत आयिल्लें आसा. समुद्र मंथन जाता तेन्ना कोणाक तरी विष पिवची पडटा तेन्नाच बाकीच्याक अमृत वाटपाक मेळटा. ते विष पिवपाची पाळी आज तुमचेर आयल्या पूण तुमी ती आणि ते विष पिता आसतना ह्या खुर्चेर बसल्यामुळे ते विष म्हाका पचूं शकता. वेलिंगकार सर सुरवातीसान तुमचे बरोबर आशिल्ले. आज जेन्ना ते अशी टिका करतात, इतली सामकी प्रक्षोभक भाशणां करतात आणि पोटतिडकीन उलयतात तुमचे विरुद्ध. तुम्ही सुभाष वेलिंगकार म्हटले, हांव तांकां वेलिंगकर सर म्हणटा. ह्या विशयाचेर 1 to 1 वेलिंगकार सरा कडेन बी उलयले. सगळ्योच गजाली जाहीररित्या सांगप हें थोडें कठीण जाता आणि अडचणीचें आसता. पूण जे कितें प्रयत्न करणे शक्य आसले ते केल्यात, आजूय चालू आसात. खूब फुडें गेल्यामुळे कदाचित फाटीं येवपाक थोडे कठिनाई जावं शकता. ताणी पयली सभाय घेतिल्ली तुमच्या मतदारसंघात घेतिल्ली जंय उपस्थिती सामकी भरपूर आशिल्ली. हांव अशा गोष्टीचेर कॉमेंट करपाचें टाळटां, कारण तांचें आनी म्हजें नातें हें खूब लागींचें आसा आणि हांवें सांगलें म्हणजे पालकत्वाच्या दृश्टीन हांव तांकां तांचे कडेन पळयतां. त्यामुळे ताचो परिणाम म्हजेर कांय जायना, म्हजेर कांय जावचो ना. आज जेन्ना ते म्हणटात की जुनाची डेडलायन आनीक 2 ऑक्टोबराक आमी पर्याय दितले म्हणून. ताणें प्रत्येक उलयल्ल्या विशयाचेर हांवें म्हजें रिएक्शन दिवंकूच जाय अशें खंय आसा अशें हांव म्हणटा. हांव जेन्ना सबका साथ म्हणटा तेन्ना सगळेच जाण भितर आयलेत. इलेक्शन इयरा भितर असले विशय दवरप मागीर तालुका घेवन तांचो प्लॅन फायनल करप. गव्हर्मेंट हॅज कॉट इटसेल्फ इन अ व्हेरी catch-22 सिच्युएशन. पूण हो निर्णय जो आसा तो गोंयच्या जनतेन ठरोवप आसा. पूण हो हेच्या संदर्भातलो जो हांव निर्णय म्हणटा, रिजनल प्लॅना संदर्भातलो निर्णय हो खरोच फाटल्या 1-2 वर्सांत जावंक जावो आसलो. उरलो ही गजाल खरी. आमच्या हाचेरूय जाहीरनाम्यारूय आसली गजाल ती. आमची प्रायोरिटी आसा ह्या दिसांनी तो विशय घेवन भायर सरता.